9 o'clock सोनोग्राफी स्टार्ट जाता थंय. सो त्याच्या पयलीं मातशें पावन थंय रावतले. सो वॉटर बीन कॅरी केला, सकाळचे ब्रेकफास्ट बीन केला. नाल्यार एवरी टायम वयता न्हू हॉस्पिटलान, सो एम्प्टी स्टमक वयचें पडटालें. म्हणजे हे ब्लड टेस्ट बीन. सो आज ब्रेकफास्ट बीन सगळें केला, चपाती खाल्ला, चपाती आनी च्या पिला नॉर्मल. फ्रांसीस म्हणाला आपल्याक नाका आतां सद्या, सकाळी सकाळी फुडें मागिऱ्यान घातलो. शंकरान हांवें खाल्लें. वयता आमी, पळय आतां कितलो गर्दी आसता कितले. समज सोनोग्राफी बेगीन जाली की डायरेक्टली डॉक्टर चॅकअपय करतले आमी. आनी हो पळय गाडयेचे पानां पडला ती काडटा. आं हां वयले न्हू. सो कालूच धुयलेली गाडी आमी. हे पळय परत पडले मरे डिकेचे फाटल्यान. हे डीक पडटा फ्रेंड्स पळय. अरे रे कालूच आमी बायक गाडी धुवन हाडलेली. परत 2-3 फावटी परत 2-2 दिसांनी धुवचे पडटा अशें. हे पळय हे मँगोचे न्हू डीक पडटा आनी अशें डाग उरता ग्लासाचे पॅचीस ना. सांगताले कोण ते न्हू, म्हणजे पेंटाचे पडत जाल्यार ते हे जाता म्हणून. सो पळय परत धुवचे पडटले दिसांनी 2-2 दिसांनी. उदक मारया मागीर 2 फावटी धुयल्या गाडी. हय एकान आतां कितें साडी बी बेश्टें कवर करचें पडटलें. कितल्या फावटी धुवन हाडल्या न्हू सेम प्रॉब्लेम. नाल्यार एक काम कर, सॉफ्ट कवर एक घेवपाचें. सॉफ्ट कवर फुडले हे पळय मरे हांगाय परत पडले सगळे डाग मरे. सो वयता आमी नाल्यार हांगा टायम जातलो आमकां. 9 पर्यंत थंय पावपाक जाय आमकां. अपॉयंटमेंट आहा 9. सो ताज्या पयलीं पावन गर्दी आसा ते रेजिस्टर बीन करून रावचें पडटलें लायनी. हो पळय अशें पाक केला म्हणून असो वयता. सगळ्यांना कमेंट करतले फ्रांसीस न्हू ड्रायव्हर सिटानसून कित्याक बसना, ह्या सायडानसून कित्याक बसता काय म्हणून. चल या 8:35 जाली. पावतले मी सारकी टायमार 15-20 मिनिटं लागता. चला या पळोवया कितली गर्दी आहा थंय. सोनोग्राफी वयता न्हू तेन्ना एवरी टायम गर्दी आसता. पळोवया बेगीन जाल्यार पुरो. सो हांगासर आमची न्हू सोनोग्राफी म्हजें जालें. सोनोग्राफी रिपोर्ट येवन परत डॉक्टराकूय मेळोन जालें सगळें. सोनोग्राफी रिपोर्ट बीन ओके आहा म्हटलें. बेबी बीन ओके आहा, म्हाजें सगळें हार्ट हे बीन सगळें ओके आहा, किडनी बीन सांगला. सो मागीर परत आपयला म्हाका आनी 4 विकान. सो ब्लड टेस्ट बीन कितें आनी आहा ते 4 विकान हाड सांगला. समजा डॉक्टराकूय चॅकअप करून गेले. करता जालें आमकां हांगासर 11 o'clock. सो आमच्या हॉस्पिटलाचें एश काम जाय डायरेक्ट आतां एमान टेंट आपयला. सो पळोवया आतां घरा वयता. फ्रांसीसय न्हू ब्रेकफास्ट बीन कांय करनासलो. हय ब्रेकफास्ट करतालो रे तूं आतां? ना घरा या मरे डायरेक्ट. नाका भूक लागना घरा शुवर. यस. सो फ्रांसाक सांगलेलें ब्रेकफास्ट बीन कितें खातालें खाता म्हणटा नाका डायरेक्ट घरा या. चपाती गेल्ली घरा सकाळी तसोच येयला विथआउट ब्रेकफास्ट. तूं इतलो वगत म्हणटा कितें खावन येवंक जाय आसलो पिशा. बेश्टो बसलेलो भायर अशें. म्हाका फोन येतालो कंटिन्यू. अरे रे वचोन मातशें कितें आतां जेवण करपाक जाय. रायस करून येयल्लें हांव. तेंकां आहलें तुका आसा नुस्त्याचें. सो तें हांव खावंक शकना. तितून पम्पकीन बिम्पकीन कितें घातलां म्हणून हांव खावचें ना. म्हाका आतां कितें करचें पडटलें वचोन जेवण. हांवें बॉयल जालें. सो आमी घरा पावली आनी फ्रांसीसान ब्रेकफास्ट करनाका. फ्रांसीस ब्रेकफास्ट करता. आयज हेजी गालम्याची सुकी भाजी हे करून केल्ल्यानी मिक्स केला फुल मिक्स भाजी. हय आनी हे ज्यूस पिता पळय आनी विथ चपाती. ताका सांगलेलें हांवें एक्चुली टेस्ट करूंक पळय पयलीं कसो लागता. भाजीची टेस्ट सांग म्हाका. बरें पुरो. ताका सांगलेलें टायम लागतलो सोनोग्राफी बीन करपाक मागीर चॅकअपाक बीन. ते सांगलें थंयसर तूं भायर आहा न्हू ब्रेकफास्ट बीन कर कितें खा म्हणून भायर. खावना तसोच बसलेलो फोन घेवन. आनी आतां 12 जालीं. जेवण करपाक जाय. आतां कितें भाजी बिजी कितें करता. फ्रांसीस डायरेक्ट वचपाचो आसलो ऑफिसान. डायरेक्ट 12 जालीं म्हणून 1 वरा खातीर बेश्टें नाका म्हणून समतो लंच करून वयतलो की आयज एक स्टाफ ना आमचो. सो फ्रांसाक वयचें पडलें न्हू. सो आमचें जेवण बीन जालें आनी फ्रांसीसूय न्हू ऑफिसान गेला. दनपार जाला. सो तो जेवलो बी आनी शंकर येयलो. ताच्या दोंगाय वांगडा जेवले बीन. हांव ताच्या पयलीं जेवलेलें कित्याक भूक लागलेली म्हाका. सो येयल्लें न्हू हॉस्पिटलानसून मातशें कितें बेश्टें खाल्लें हांवें फ्रुट्स आनी मागीर जेवण बीन केलें सगळें. फास्ट बांगडे बीन घातले ते फ्राय केले आनी कडी बिडी केली. जेवली आमी आनी फ्रांसीस बीन गेलो. फ्रांसीस म्हणलो आपूण वयता आज की एक स्टाफ ना म्हणून आपूण वयता. सो सांजचो येता. सो म्हाका सांगलें ना तूं वच आतां जेवले बिले की तूं आतां सुशेगाद रेस्ट कर. न्हीद कांय करनाका आतां काम बीन आनी कांयच कितें करनाका म्हणून. की आई बी कोण ना न्हू तो म्हणलो काय करनाका बीन तूं. सो हांव एक्चुली हांव जेवलें की मातशें न्हिदतालें. सो आयज म्हटलें पळय हें काम उरलेलें म्हाजें सगळें न्हू हांगा पळय वत हांगा पर्यंत पावलें. अशे कपडे घातले हांवें अशें हें का
वताक आता की जाल्यार ते सगळे काढून दवरलेले हांवें चेराचेर सगळे तितून तांबड्यो मुयो लागलेल्यो सो ते हांवें कितें केलें सगळें झाडलें वताक आनी हांगासून 2 जाले की तेच गॅलरीन वता कितें सुकोवपाक जाय कितें हें करपाक जाय म्हाका सकाळचें घालून कांयच फायदो ना सकाळचें वत पर्यंत येना पळय तुमकां अशें कळटलें आसता पळय हांगा पळय वत ते सगळें हांगासूनूच वत आसा सो हे सगळ्यांनी दवरला अशेंच बेश्टें झाडला कपड्यान दवरला वताक मातशें झाडून मुयो बीन झाडल्यो आनी दवरले हे सगळें आतां फोल्ड करून बीन दवरपाक जाय सांजचें मागीर फोल्ड करता चिंत्तालें मातशें रेस्ट करतालें म्हणून फ्रांसीस मागीर येतलो सो जावन आयज कोण ना करा आनी हांवें म्हाजे लग्नाचे बिग्नाचे साडयो बेश्ट्यो अशें हांगा वताक मारलेले ते सगळे फोल्ड करून दवरपाक जाय आनी बाकीचे कपडान न्हू म्हाजे हें ना सगळे कपडे सगळे मिक्स जाला ते सगळे सॉर्ट आउट करपाक जाय सायड चिंतलेले ते सगळे करतले आनी सगळे सारके दवरतले की म्हाजें कितें जाता ना हरशीं म्हाका टायमूय गावना आनी हांव जेन्ना एकटें आसता पळय तेन्ना हांव म्हाजें अशें काम जाता सगळे कोण कोण आसता जावं आई फ्रांसीस कितें कोण कोण आसता तेन्ना म्हणजे अशें जेवणाचें काम करता हांव मातशें रेस्ट करता अशें आनी दीस वयता खबर ना जेन्ना हांव एकटें आसता तेन्ना म्हाजे कडेन सगळें काम जाता नाल्यार म्हाजें अशेंच खबर ना कितें एकटें आसता तेन्नाच जाता कोण असले की म्हाजे ते कामच जायना बेश्टे अशें टायमपास जाता आनी सगळें उरता सो हांवें आतां चिंतलां कोण ना न्हू एकटेंच आहा आनी म्हाका आतां जेमूय येना केन्ना केन्ना कितें जाता हांव जेवता बिवता आनी जस्ट बसता अशें मोबायल घेवन मोबायल पळयता म्हाका जेम येता ह्या दिसांनी एक्चुली हांव अशें वताक बिताक खंय गेलें सकाळचें टायर्ड जालें हॉस्पिटलान बीन गेलें की म्हाका जेम येतालें सो आज म्हाका जेम बीन कांयच येयना सांजचितलें ते सगळें तेवूय काम केलें ते कपडे सांजचे फोल्ड करून दवरतले आतां वताक मारला न्हू सांजचे म्हाका काल याद येयली सो काल हांवें झाडून नासलें वताक मारनासलें म्हटलें सो म्हाका दुसरें फाल्यां येवन तशेंच उरता सो तें जालें आतां कबडान म्हाजे सगळे काडटा कपडे आनी ते सगळे सारके सॉर्ट आउट करून दवरता की म्हाका आतां कितें जालां ही नॉर्मलूच थर्ड तुमी ब्लॉगान बरयता हांव ते कपडे घालतले कितें सो अशें जालां नायटी बिटी घालता हांव आतां कितें म्हाजी जी बाकीची टी शर्ट आहा आनी म्हाका खूब जाणां कमेंटूय करता तुमी सो पॅन्ट टायट्स बीन घालता आतां हांव पयलीं टायट्स घालतालें म्हाका एक्चुअली लायक जालें टी शर्ट आनी टायट्स घालपाक कम्फर्टेबल जातालें सो आतां म्हाका ते टायट्स घालूंकूय गावना आनी एक्चुअली जायना वयरूच चडना आनी पोटाचेर ते टायट बसता सो टायट घालपाकूय जायना आनी कांय ना सो बाकीचे म्हाजे अशें नॉर्मल टॉप्स आहा कितें कितें आहा पळय ते लूज आहा तेच घालता आनी जी म्हाजी टी शर्टां कितें कितें आहा पळय बाकीचें ती म्हाका जायत ना म्हणजे पोटार फूल टायट जाता सो म्हाका म्हणटाली टायट आई दिदी बीन म्हणटा टायट कपडे घालनाका म्हणून सो म्हाका ते सगळे बाकीचे कितें कितें सॉर्ट आउट करपाक जाय कपडे आहा पळय ते सगळे जायना ते सगळे पॅक करून सायडीक दवरपाक जाय आनी जे म्हाका डेली यूज आसा ते आनीकूय म्हाका नॉर्मल हाडचें पडटा आतां गरमी सिजन इतली गरमी जाता की रावपाकूच जायना कॉलेज गरमी जाता बाबा ह्या दिसांनी रातचे जाल्यार म्हाका जेमूच ना हे पळय आमचे कोकिळाच अशें की दंपाचे बीन रडटा पळय तुमकां आवाज येतलो आसता पळय किड्याचो जे रातचे रडटा पळय किडे की करून तसो आवाज येता पळय हांगा आंब्याचेर खंय तर आहा ते खबर ना की करून आवाज रातचे कितें रडटा पळय ते आतां रडटा आमची मिकू सकाळचे हांव गेल्ले पळय तेन्ना म्हाका म्याव म्याव करून कितें सांगतालें खबर ना सो आतां तें आहाल्यार पळोवया मिकू आमच्या हांगाच न्हिदता सगळ्यां आहाल्यार पळयता मिकू आशा रे खंय ताता गेला न्हिदला टायशान न्हिदताला वयर बॅगान न्हिदला सो ते बॅग हांवें दवरता न्हू थंय न्हिदला वचोन चल हांव म्हाजे कपडे सॉर्ट आउट करता आनी मागीर पळयता कशें कितें करपाचें तें हेच्यान अशें दिसता की थंड थंड कितें पिवपाक कशें तेन्नाच डॉक्टराकूय विचारलेलें थंड हांव उदक पिवंक शकता काय म्हणून डॉक्टर म्हणाले तुका जर थंडी बीन जायना न्हू जाल्यार तूं थंड उदक मातशें पिवंक शकता सो म्हाका डॉक्टराचें सजेशनूच जाय आसलें इतली गरमी जाला ना आतां हो फूल 1 मंथ बीन कसो वयतलो खबर ना पावस येता म्हणून आनीक गरमी आयज सोनोग्राफी आसली न्हू म्हाजे सो सोनोग्राफी म्हजी बरें जाला आयज सो 5th म्हयन्याची सोनोग्राफी आसली म्हजी सो आतां नेक्स्ट केन्ना मागीर डॉक्टर सजेस्ट करता तेन्ना मागीर रायट डावन करून दिता म्हणजे केन्ना सोनोग्राफी नेक्स्ट केन्ना करपाक जाय ही म्हजी 3rd सोनोग्राफी आसली फर्स्ट हांवें प्रायवेट केल्लेलें फर्स्ट सोनोग्राफी केल्ले पळय तेन्ना ते सिंगल चायल्ड आहा कशें कितें आहा ओके आहा बेबी ते सगळें सांगलेलें आनी सेकंड मागीर हांवें ते आजुलोन बीन दाखयलें न्हू सगळें चॅकअप रुटीन आसता सो मागीर ते थर्ड म्हयन्याचे कितें आसलें सो तेन्ना एकदां आसलें म्हजी सोनोग्राफी तेन्ना म्हाका सांगलें सगळें बेबी ओके आहा हार्टबीट बीन सगळें ओके आहा नॉर्मल आहा म्हणून सो आयच्या सोनोग्राफीनूय म्हाका सांगलें बेबीची ग्रोथ बरी आहा एडिक्वायट वॉटर बीन सगळें ओके आहा तुजें मागीर किडनी तेजें हार्टबीट सगळें नॉर्मल आहा ग्रोथ बीन बरें जाता म्हणून सो म्हाका आयकून बरें दिसलें ओके आनी डॉक्टर म्हाका विचारतालो आयज सो कितें फिलींग जाता तुका म्हणजे कितेंचें मुवमेंट बीन कितें कळटा आनी जाल्यार आजून पर्यंत कांय ना सो डॉक्टर म्हणटलें न्हू सो फर्स्ट चायल्ड आसता पळय
ते प्रेग्नन्सी फर्स्ट प्रेग्नन्सी आसता न्हू सो तेन्ना इतलें कळना म्हणटा सो मागीर आफ्टर 5 months कंप्लीट जातलें 6 monthsची बीन तुका मातशें फिलींग जातलें पळय तें कळटलें ना सो पळोवया मागीर केन्ना कशें कितें तें सो म्हजे कबडांनी न्हू सगळे कपडे सॉर्ट आउट करपाक ते काडून हांवें खंयचे जाय ना का तशें अशें उडयलेले सगळे मोदी काडलेले बीन ते सगळे सारके करपाक जाय सो कपडे म्हजे सगळे काडटा जाता तितले हांव सेपरेट करता आनी जे जायना पळय ते सेपरेटूच दवरता आनी जेन्ना हांव खंय वयता पळय भायर सरता जो हॉस्पिटलान जानी खंय तेन्ना म्हाका सोदचे पडटा आतां कपडे खंयचे जाता खंयचे जायना खंयचे घालून पळयता न्हू कपडेच फिट जायना सो आतां मातशें हें जाला न्हू ग्रोथ जाला न्हू हेजे जशें जशें डेज बाय डेज वाडटा पळय तशें तशें जायना इवन 2 दिसान म्हाका फरक पडटा म्हणजे अशे कपडे अशे टायट जाता आनी एक तो शर्ट आसलो म्हाका आतां बरो जातालो तो तेज्यानी बटनूच लागना पडटा सो पळोवया ते म्हाका सॉर्ट आउट करता आयज कोण ना न्हू शांत आहा काम करूंक शकता ना फ्रांसीस आसतना म्हाका म्हणटलो आसलो चल चल पुरो काम बीन पुरो आतां ओगी न्हीद म्हणटलो आसलो सो तोवूय ना म्हणून ताका त्या म्हणलें चल तूं ऑफिसान वच एक स्टाफ ना न्हू सो मातशें तेंच्यांनी हँडल जावचें तूं वच तेकाय धाडलें तो म्हणटालो कितें करता तूं न्हीद आ म्हणून चलो करता म्हजें काम हे कपड्याचे 2 कपड्यातलें काम आहा म्हाका तुमी कितेंय काम दिया म्हाका रांदपाक दी आयदनां घासपाक दी पुसपाक दी पण म्हाका न्हू फोल्ड करपाक न्हू खरेंच आवडना सो तो सांजची 6 o'clock जाला आनी म्हाजे भितरले सगळे काम जाले सगळे फोल्डिंगाचे बीन सगळे जाले जाग्यार दवरले भायलेच कपडे उरले पळय आनी आतां सांज जाला न्हू सो वत बीन गेले हांगासरल्यान हे पळय सनसेट जाता हांगासून आमचो काय बरो अजून टायम आहा मातसो उरला हे पळय हे सगळे कपडे हेच उरला म्हाजे आनी जे भितरले सगळे कपडे आसले पळय ते म्हाजे जाले सगळे सो आतां मातसो टायम ब्रेक घेतला टी टायम ब्रेक हा की हांव फ्रांसिसाक आनी शंकराक रावना की फ्रांसीस आनी शंकर दोगांय च्या पिना आनी हांव सारकें एडिक्टेड च्या म्हाका सांजची जर च्या पिना न्हू जाल्यार म्हाजी सारकी तकली दुखोंक लागता हांव खंयूय आसूं तें मार्केटान भोंवता आनी कोणाक वचूं जाय कितें सो च्या बीन म्हणजे केन्ना स्कीप जाता मार्केटान सुद्दां हांव खंय वयता पळय तेन्ना फ्रांसिसाक म्हणटा सो च्या पिवया च्या जाय म्हाका सो हांव हॉटेलान वयता आनी च्या थोडीशी पिता कितें खाताली एक्चुली पयलीं कितें जातालें चावूच म्हाका च्या एक कंपल्सरी कशें जाल्लें हांव इतलें एडिक्टेड जाल्लें इवन आतां सुद्दां इवन प्रेग्नन्सीन सुद्दां सगळ्यांना म्हणटा म्हाका मातशें च्या मातशें कमी कर पण म्हाका जायना प्लीज म्हाका थोडी तर च्या जाय पयलीं हांव व्हडल्या कपान पितालें व्हडल्या मगान हेजे आहा फायबराचे कशे व्हडले मग आसले आमचे तितून पिताले सो आतां हे पळय च्या हांवें इतली कमी केला इतली म्हणजे हे म्हणजे स्टीलचे कप आहा धाकटे अशे आनी बिस्कीट खाताले सो भूक लागला म्हणून हांव बिस्कीट खाता आतां आनी इवन अशें खंय कोणागेर गेलें न्हू केन्ना स्कीप जाता न्हू च्या सो रातचे अशें 7 बितांक केन्ना घरा पावता न्हू तकली म्हाजी सारकी दुखोंक लागताली सो जस्ट तशें आसता तें आनी आमचें थिंकींग काय एक्चुली खरेंच रियल म्हाका काय खबर ना पूण च्या पिनाल्यार म्हजी तकली हें जाता सो म्हजे भितरले कपडे जाले म्हणल्यार हे करता म्हणल्यार आनीक टायम लागतलो आनी म्हाका तें करता करता भूक लागली सो म्हणलें ब्रेक घेता च्या केला च्या पिता आनी मागीर भायले कपडे करून घेता फ्रेश बीन जाता तोपर्यंत फ्रांसीस बीन पावतले आनी आतां हाफ एन अवरान येतलें तें की 6 o'clock बंद जाता न्हू सो करता करता केन्ना मे बी टायम जाता सो तोपर्यंत तेवूय येतले आनी सांजचो पळोवया कितें प्लॅन आयज दीसभर न्हू अशेंच आसलें आमचें सो चला पळोवया आनी तुमकां आनीक म्हाका कितें सांगपाक जाय आसलें काल एक्चुली आयज म्हाका डॉक्टर विचारता आसलो म्हणजे तुका कितें मुवमेंट जाता कितें मूव जाता जावं कितें फिलींग जाता अशें पूण हांवें नॉर्मल तशें काय नासलें पूण काल रातचें जें हांव न्हिदलेलें न्हू सो म्हाका हांव अशें न्हिदलेलें म्हाका मातशें टूक टूक असो कितें फील जातालें पण म्हाका दिसलें नॉर्मल हांव अशें मूव ह्या सायडीक त्या सायडीक मूव जाता न्हू सो तशें सो आज डॉक्टरान विचारलें न्हू मातशें म्हाका अशें दिसलें की बाबा मे बी तशेंच कितें जातालें कर पण पळोवया न्ही थोड्या दिसांनी कशें कितें तुमकां सांगतालें हांव म्हाजें फिलींग कशें कितें आहा प्रेग्नन्सीचें